గోవా పోవడానికి స్టేట్మెంట్ ఈ జాక్షికలతో స్టాచ్యూ అసెంబ్లీ గాల్చో హౌ సో తోర్ గాజల్లాతో హ్యాపీ కారణ జన్నా రాదర గ్రేస్ అసక్ आमच्या बराबर हांवें आमी आमगेर पार्टीचे जेन्ना आमी निवडून दिलो पयले आमी असेंब्लीन रत्नासन आनी आमी हांवें स्टॅच्यू घालचो म्हूण बील हाडले तेन्ना आमकां कोणें सपोर्ट करूं ना थोडे दोग्ती चुक जावन गेल्लो म्हाका सदां तेन्ना एक आमचो उसळणीचो भाव कार्म म्हणटा ताणें ओपोनियन पोलाचें कांतार म्हणलें तें कांतार म्हाका दिसता आनी कोणें पोतें हाडपाक जाय ह्या भुरग्यां मदीं हांव तें कांतार सोदून भोंवता आनी त्या कांतराची सारकी हिस्ट्री आहा ओपोनियन पोल केस येयलो कोण जिखयलो कितें जालें कितें सगलें आहा सो आज हांव इतू खुशाल जेन्ना विजय सारदेसायान जो मुळा हे पावटी असेंब्लीन आपूण हें हाडपाक सोदता बील स्टॅच्यू घालपाक आनी आमगेलो एन सी पीचो म्हाका ताका फूल सपोर्ट एन सी पी पार्टीचो फूल सपोर्ट आसतलो आज हांव चयता पेपराचेर जो मायकल लोबो तेणेंय सांगता स्टॅच्युआक आपल्यागेलो सपोर्ट आहा आनी म्हाका दिसता हो सपोर्ट आहा त्या प्रमाणे गोंयचो मुखेलमंत्री पारिकार जो आहा तोवूय हेका सपोर्ट करतलो भावना पॉयंट जे टावन कंट्री जे बील पळय हाडला त्या बिलाक जायत्या जाणांक भासाभास केल्या भासाभास करून असं बील पास जालें ना तें भासाभास केल्या आनी हांवें पासून तेजेर ग्रॅड कमेंट्स मारले हावजान तुका खबर आसतली सो तें बील सारकें बरें आहा म्हणून कळना आनी तेजेरच हांवें आनीक एक टावन कंट्री प्लॅनिंगाक एक सजेशन केल्लें तो विजय सरदेसाय हें इम्पॉर्टंट तुवें डिसिजन यू एस म्हणलें तेंवूय तूं बेगीन कर हें सार वेरी इम्पॉर्टंट कित्याक कोणेय भायर लंडन गेलो भुरगो येयलो वान खुंच्यान गेलो येयलो आपल्याक घरका भगता ते कडेन घरां ते बोरस मिटिंगाची फायल जाता हिंगसून पांचेतां पांचेतासून तूं पीडब्ल्यू आनी तूं मामलादार आनी खंयच्या तें म्हणल्यार थिंगां तें थिंगां उरता ती फायल समाज निर्णय सिस्टम करपाची क्लियर करून दिवपाची सो हे म्हाका विजय सारदेसायान टावन कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टरान प्रोमीस केलें आपूण करून दिवं म्हणचें आजून केलें ना तें करपाक जाय बेगीन